Transport Minister Marvin Godino said the Majeghar scheme is helping poor families legalize homes built decades ago. He credited panchayats and workers for supporting the initiative and said the government aims to provide legal ownership and security to economically weaker sections through the scheme. माझ्या घर स्किमांची हे फंक्शन जे आम्ही गेला चिखले पंचायतीन आज आणि संडे 19 चिकोलना पंचायतीन आसा. हे कितें दाखयता जे कोऑपरेशन आमकां दोन्ही पंचायतीन तशें कोमदानीसून आमकां मेळ्ळा ते. हांव देव बरें करूं म्हणटा जे एटॉनी आसा चिकाली कोमदान मनेन डायस रेमंड करवालो तशेंच आमचे चिकोलना कोमदान मयेन सालकर ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. हेणी आमकां सहकार करून ही म्हाजी घर स्कीम आमकां मुखार व्हरपाक संदी मेळ्ळी. तुवें पयलीं आसतलें थोड्यांक कन्सेंट आमी लेटर दिलें कोमदानीचे. आतां थोड्यांचे जे ओन जागो आसलो लिगलायज जावन तांकां ते डॉक्युमेंट्सूय आमी हँड ओवर केले टोकन कसो दाखोवपाक की ही स्कीम लागू जाली आनी लोक फुडें पावले म्हणून तेंच्या नांवार घरां जाली म्हणून. हे कितें दाखोवन दिता हे भाजपा सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकाराची काळजी गरीब लोकांक आनी ते गरीब लोकांक पावप म्हणल्यार एक सगळ्यांत व्हडलें एक काम जालें हांव समजता. कितलेशे वर्सां आमी झगडटाले की ही घरां लिगल जावपा जाय. गरीब म्हूण तेणी ती घरां बांदली तांकां जरी तांक आसली जाल्यार ते व्हडल्या बंगल्यांनी रावपाचे लिगल प्लॉट घेवन बांदपाचे. जायना म्हूण तेणी ती घरां बांदली. सो आज जेन्ना ती घरां इतले वर्सां आहात 30-40 वर्सां आज तांकां जेन्ना लिगलायज जावन मेळटा म्हाजी घर स्कीम एक गेम चेंजर जावन आसा. लोकांकूय म्हणजे खरे अर्थान एक समजणी मेळटली हो सरकार आमचो सरकार आनी आमकां आदार करपाक हो सरकार पावलो. आनी हांगा जी केसी जेन्ना पळोवपाक गेले तेन्ना मॅक्झिमम न्ही कुमिदाद लँडाचे केसीस चड आसा. हिंगा मोर देन 100 पीपल आर एप्लायड फॉर द इन कुमिदाद लँड. सो एक्चुअल प्रोसिजर ऑफ कुमिदादीचो कितें तेमकां तो हांवें डिटेलान एक्सप्लेन केलो. सो तेमचें हे कितें आसलें की कन्सर्न टर्म आसा पळय कुमिदादीचो हे आमकां ते कुमिदाद घेयना म्हणून. तेन्ना हांगाच आमी न्ही ऑथर्नीक आनीक एका बी आपयलो इस्तिरावां. सो तेणेंय तेमकां एक्सप्लेन केलें आनी तेमकां एक्चुअल कितें प्रोसिजर लागता डे बाय डे स्टेप बाय स्टेप ते सगळें तेमकां आमकां एक्सप्लेन केलें. तेमची कितें क्वेरीज आसा त्यो आमी सॉल्व केल्यो. तेच्या भितर आमी हिंगा कावंटर ओपन करून दवरला आनी तेमकां आनी कोणी आनी मोर कोणाक एप्लाय करपाक जाय जाल्यार आमची ती आसा. ऑलरेडी म्हाका दिसता मोर देन 100 एप्लिकेशन आमी आयले आसा. आमी ती स्क्रुटिनायज केली आसा आनी स्क्रुटिनायज करून कितें लॅक ऑफ डॉक्युमेंट आसा पळय न्ही तो आमी तेमकां दितले. सो तेमकां आमी सांगला की इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट आसा तेणी 4 इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट आमकां दितले की 28 फेब्रुवारी 14च्या पयलींचो खंयचो एक डॉक्युमेंट झोनींग सर्टिफिकेट ही कंपल्सरी तेमी हाडची पडटली. मामलेदारा कडच्यान तेमी रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट ही दिवची पडटली आनी अदर कितें अदर रिलेवंट डॉक्युमेंट आसल्यार दिवचे पडटले. आनी एक कंपल्सरी तेमी एक एफिडेवीट दिवचे पडटले कित्याक ते तेमकां तो प्रॉपर्टी सोडून आनी खंय जागो ना असो.